डिपार्टमेंटान सर वर्सान वर्स आमी मॉन्सुनाच्या पयलीं जे आमचे नल्लाज आसा, जे आमच्यो लेक्स आसा, जे आमची तळी आसा पयलींची ते डिसिल्ट करता, डिवीड करता, नल्ला क्लिनिंग करता, ताजोच हो एक भाग आसा. आनी आज आमी फ्रॉम बुटेपाट रायट फ्रॉम सन सेबॅस्टियन चॅपल थंयच्यान हो जो मेजर नल्ला आसा तो डिसिल्ट करतले. हांगा फाटल्या टायमाक आमी पयलीं हांगा तळी आशिल्ली तीय आमी डिसिल्ट केली, फुडले तळे आसा ते डिसिल्ट जातले. आनी अशें करून मेजर जे वॉटरवेज आसा जंय पुराय वास्कोचें उदक एक्सेस भायर दर्यान वचपा खातीर एक्सेस आसा ते एक्सेस आमी क्लियर करपाचो हें आसा. ताच्या खातीर हांव WRD डिपार्टमेंटाक मनकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की टायमली ताणें हो एक्सरसायज स्टार्ट केलो. ऑनरेबल CMA बरोबर मिटींग आसा आनी त्या मिटिंगेन आमी हे सगळे पॉयंट्स डिस्कस करतले. MPAच्या इशूवाचेर तांणी कितें कितें उलयल्या आनी कितें उलयल्या, कलेक्टरान ऑर्डर काडले ती सगळे आमी घेवन तांचे कडेन उलयतले. आणि ताजी एक 3 वर्सां वास्को भितर फ्लडिंग जावना ही खरी खबर. आनी ताच्या खातीर सगळ्या म्हणजे म्युन्सिपालिटीकूय ताजें क्रेडीट वता, ताजें क्रेडीट WRDकूय वता. जाणें की सगळे नल्लाज बिल्लाज आमचे क्लीन केले. आनी आमी जे क्रॉस ड्रेन्स केल्ल्यो आसा आमी सगळे कडेन क्रॉस ड्रेन्स केल्ल्यो आसा. आतां तुमी पयले की चर्ची कडेन उदक सदांच भरताले ती आमी क्रॉस ड्रेन केल्या. सो आमची अपेक्षा आसा की थंय ह्या फावटी फ्लडिंग जावचें ना. आमची एकूच हें आसा की 3 वर्सां जशें फ्लडिंग जावना खंयच तशें खंयच फ्लडिंग जावचें न्ही परतें अशें म्हणून आमी प्रत्येक गोश्ट आमी केअर घेत आसा. आतांच चेअरपर्सन म्हाका सांगतालो की थंय जें उदक भरता थंय पसून आमी एक क्रॉस ड्रेन मारून आतां गटर मारून तें बी उदक म्हणजे लोकांक खंयच त्रास जावचो न्ही हाच्या खातीर आमी हें करता. आतां जंय जंय रस्ते फोडल्या, जंय जंय गटर्स आमी फोडल्या ते आनी 8 दिसां भितर जितले जाता तितले कंप्लीट करून आनी फुडें पावसान म्हणटा ते लोकांक त्रास जातलो अशें आमी डेव्हलपमेंट घेवपाक ना. 1-2 म्हयन्या भितर पावस कमी जालो ताचे मागीर परते सुरवात जातली. म्हणून ही सगळी जी कामां आसा आमी घेतल्या ती फ्लडिंग जावचें न्ही म्हणून घेतला. आतां रेल्वे ब्रिज अंडर हे फर्स्ट वर्ड्स आमचे आमकां थंय चॅक करपा खातीर कित्याक ती लो लायन आमकां लक्षांत दवरपा जाय की आमी सड्या भशेन आमी वयर हायटीर ना, आमी दाबोले भशेन वयर हायटीर ना, आमी सकयल आसा. वास्को हे सकयल आसा आनी तातूंत भितर लो लायंग एरियाज आसा पळय त्यो पोरू बुडटाल्यो. हांगाच आमचो दिलीप आसा ताचें घर 50 वर्सां बुडटालें म्हणजे जेन्ना पसून आसा तेन्ना म्हणजे 18 वर्सां बुडत आसतालें कित्याक ते तळे भरिल्ले म्हणून. आतां थंय उदक उरना. सो ही एक बरी गजाल की WRDन बी सगळ्यांनी आपापलें काम वेवस्थीत केल्लें आसा आनी अशेंच करत रावलें. आमी ट्राय करीत आसा म्हणजे ते रेल्वे पोला पसून उदक भरचें न्ही जाल्यार भरलें जाल्यार ते खंय डायवर्ट करचें. कित्याक लो लायंग आसा उदक थंय भरतलें ताका ऑप्शनूच ना. ते केल्लें कित्या खातीर ते फक्त लोकांक खंय ट्रॅजेडी जाली जाल्यार एम्बुलन्स जे फायर टेंडराक 5 मिनटां भितर थंय पावपा जाय हाजे खातीर ते केल्ले आसा. सो हे 2 म्हयने सपोज जालो जाल्यार हांव जातलो असो म्हणना. आमी पुराय काळजी घेता की ते उदक भरचें न्ही म्हणून. पूण तो जालो पसून जाल्यार 1-2 म्हयने कळ काडची ताजेय बी आमी सोल्युशन कितें आसा तें काडटले. फायनल डिटेल्स आमी लोकां फुडें वता आसतना सगळे डिटेल्स म्हणजे उदकाची प्रॉब्लेम बाबा कसो आमकां इफेक्ट जावचो ना, सिवरेजीचो प्रॉब्लेम कसो इफेक्ट जावचो ना, इलेक्ट्रिसिटीचो प्रॉब्लेम कसो इफेक्ट जावचो ना, बाकीचे सगळे प्रॉब्लेम्स ट्रॅफिकाचो कशें आमकां इफेक्ट जावचें ना हे सगळे करपाक मातशें आनी एक थोडे 5-6 दीस आमकां लागत. पुणून बाय जून फर्स्ट वीक वी वील डेफिनेटली प्रेझेंटेशन ऑलमोस्ट सगळे रेडी जाल्ले आसा. हे बाकीचे ऑक्झिलरी सर्विसीस ज्यो आसता तांचे आमकां डिटेल्स मेळून आशिल्ले नाजाल्यार मेळ्ळे जाल्यार इन फोटवान म्हणजे हांवें कितेंय सांगलें फाल्यां हांगा काम चल्लां थंय काम जाल्यार लोक विश्वास दवरपाना. सो फोटोग्राफीक एविडन्स खंय कितें काम चल्लां आनी आमकां कसो प्रॉब्लेम जावचो ना हे सगळे लोकां मुखार हाडपा खातीरूच आमकां थोडो टायम आनी 6-7 दीस लागतले. ते जातकूच आमी फर्स्ट वीक ऑफ जुनान आमी ते प्रेझेंटेशन डेफिनेटली दितले. सगळे वास्कोकारांक आमंत्रण करतले, मुरगांवकारांक, वास्कोकारांक न्ही सगळे मुरगांवतले लोकांक. कित्याक हो बस स्टँड म्हणटा तो मुरगांवकारांचो आसा, हो वास्कोकाराचोच बस स्टँड न्ही. सो सगळे मुरगांवतले प्रतिश्ठीत लोक आसा, एडवोकेट्स आसा, दोतोर आसा, इंजिनियर्स आसा, बिझनेसमॅन आसा, संघटना मार्केट संघटना सगळ्यांक आमी आपोवन प्रेझेंटेशन दितलो. जे आमच्या वार्डान डिसिल्डिंग मेन जे नल्ला आसा तेंचें आयज काम सुरू जाता. ऑलरेडी डिसिल्डिंगाचें काम वास्को सिटीन आनी प्रत्येक वार्डान टोटल 3 कन्स्ट्रक्शन चालू आसा थ्रू म्युन्सिपालिटी आनी हे थ्रू WRD. हांव आमदाराक सांगता बाबा ताजें हें जें काम जें तेणी केलां सुरू हें वार्षिक चालू आसता पूण हेच्याकूय बरी गजाल कित्याक सायमल्टेनियसली
आमच्या नल्लाचें काम चालू. आमचो नेवो नल्ला जो हो नल्ला हांवें ल्हानपणाच्या पयलींसून पळयता. आमी जावच्या पयलींसून हो नल्ला आसा आनी हो पयलीं फातरांचो नल्ला आसलेलो. आयज आमदारान इनिशिएटीव घेवन रेल्वे कडेन एनओसी घेवन हो नल्लाची एनओसी मेळ्ळी आहा आनी तेचेंय काम चालू आहा. म्हणजे येणाऱ्या फुडल्या वर्सा जेन्ना येतले तेन्ना हो तुमकां एक बरो नल्ला मेळटलो विथ रोड वायंडींग मेळटलें. कित्याक हांगा कंजेस्टेड खूब आतां आमचे देवस्थानाचे कार्यक्रम आसता तेन्ना गाडयो तुमी पयल्यो आसतल्यो. हांव आमदारा कडेन मागता हो जो हे आसा तोय ब्रिज आसा तोय मातसो वाडोवचो कित्याक कंजेस्टेड जाता. कित्याक बाकीचे दोन जे आमी एक बायणा बुटे बटन आनी हो ओरुलेन तोय आमी वाडयलेलो आसा आनी एक उरला स्टेज धाकटोसो तोय तर जाय जाल्यार ह्या वाठारांत सगळ्यांक बरें जातलें. दाजीच्या हांव देव बरें करूं म्हणटा. कितल्या वर्सांनी आमकां एक बरो आमदार मेळ्ळो, बरी कामां करता. हे आतां नल्ल्याचो इश्यू उलयता बाब गिरीशान म्हटलें नगराध्यक्षान तेणी बरी कामां केल्या. आतां सध्या प्रॉब्लेम आसा डेव्हलपमेंट करतना काही प्रॉब्लेम जाता, आमी सहन करता ना न्हू. पण दाजीन मातशें लक्ष घालून कॉन्ट्रॅक्टर आफोवन इंजिनियराक आफोवन सगळीच कामां दाजी करतलो असो ना. नगराध्यक्षानय मातशें लीड घेवपाची आनी कॉन्ट्रॅक्टर आफोवपाचो, इंजिनियराक आफोवपाचो आनी सगळ्यांक मातशें नगराध्यक्षानय सांगचें बाबा आमदार सगळे कडेन पावता असो ना. आमकां आमदार हांगा इजी एक्सेबल आहा. महाराष्ट्रान कर्नाटकान मी आमदार मेळना, 8-8 दीस मेळना. खरें दाजी बाब आमकां इजी मेळटा. दाजी बाबान बरी कामां केली, अशीच कामां करची. आणि हे बेलामाचें देवस्थान असल्या कारणान आतां तूं येदें व्हडलें हें काम घेता पळय हेच्या फुडल्यान दाजी बाब हांगासून थंय पर्यंत हेचेर वयर एक स्लॅब घालून दिवचो. म्हणजे ह्यो ज्यो गाडयो पार्किंग आसा पळय गिरीशान म्हटल्यार हेचेर इतल्याच भागाक सगळे कडेन न्हू, मागीर तेचेर वयर गाडयो पार्किंग करूंक मेळटलें. आतां ना आयज ना फाल्यां करतो. फुडल्या 5 वर्सांक तूं आमदार जातलो, कोणें आमदार उबे रावो कितें करूं तूं टेन्शन घेवपाची गरज ना. आमी तुज्या वांगडा आसा. तुवें कामां भरपूर केल्या 5 वर्सांक. तुवें समज न्हय कामां केली सुद्दां जाल्यार आमी तुज्या वांगडा आसा. पण तुवें कामां केल्या आनी बरें तुजें कितें आसा. तूं रातच्या 11 फोन करता, 12 फोन करता, व्हेरी गूड. म्हाका सुद्दां रातच्या 11 फोन केला, हांव न्हिदलोलो पण उठून तुजो फोन घेतलो हांवें. कित्याक तुय बी आमकां बरो तसो फोन करता. हो सगळो डेव्हलपमेंट करता करता लोकांक त्रास जावचो न्हय हेचेर तुवें केअर घेवचें. आनी ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर बाब गिरीश बोरकाराक सांगता तूं ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर गेली 10 वर्सां तूं रिप्रेझेंट करता, आनीकय 5 वर्सां तूं रिप्रेझेंट करचो, कोणाक डावट ना तेचे बद्दल. पण रिप्रेझेंट करतना कशें कर लोकांक बसतेत कितें लोक कितें हा बरें केल्यार गाळी मारता, वायट केल्यार गाळी मारता. पण तुका आमी गाळी मारचे ना. तूं काम बरें करता. आतां ते कावन्सिलर म्हाका सांगताले कितें हांगा हे खणटाना तेंची स्टेज गेल्या म्हणून ती मातशी तुमी लक्षांत घेवची. आनी ते दाजी आतां सांगला पण आमी एक दाजीकय रिक्वेस्ट करता, तुकाय रिक्वेस्ट करता बारीकशें काम ती करून दिवचें. आनी असली बरी कामां दाजी तूं करीत रावचो. निंदकाचे घर असावे शेजारी. कोण निंदा करता तांकां करूं न्ही. बॉब मारपी आहा ते मारतलेच. पण तूं कांय काळजी करपाची गरज ना. तूं बरी कामां करता. देव दामोदर आनी कापळेश्वरान तुका बरे आशिर्वाद आरोग्य दिवचे. आनी फुडल्या 5 वर्सांक येता तो आमी देवा कडेन मागता तुका सगळ्यात पयली मुख्यमंत्री जाता की शपथ विधी रोखडीच तुजी जावची इतलेच हांव सांगून देव बरें करूं.